Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 बाबा बहिणीनो सौम्याच्या संगतपणांत आनी मोकलो थोडो वेळ आमी घरशेतेलो बाबा बहिणीनो कितली कश्टांची जिणी न्ही गी म्हजी आनी तुमची संवसारांत आमी कितले संदोश बरयत आसूं प्रयत्न करता पूण आमच्या फाटल्यान पिडा खंत बेजाराई टेन्शन निराशा सलवणी एका वैरीक आर्थीक संकश्ट भोवशा आमी असल्या काळोखाच्या संवसारांत जियेता तरी पूण आमचे मदें आसा जेजू क्रिस्त. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 मनशाच्या संकश्टांत देव आदार दिता आनी देव सांगातपण दिता. किर्तनकार म्हणटा 22व्या किर्तनांत म्हज्या देवा कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय म्हज्या बोबीचीं उतरां इतलीं हांव मारता न्ही गी कांयच उपकार नात. म्हज्या देवा दिसभर हांव उलो मारतां पूण तूं जाप दिनाय रातभर हांव उलो मारतां आनी म्हाका समाधान मेळना. बाबा भयणीनो मस्तपटी हिंस म्हजी आनी तुजीं उतरां न्ही गी किर्तनकाराची. कितले आमी देवाक मारता कितले आमी देवा कडेन मागता कितले आमी देवाच्या त्या काकुळतीक आशेता तरी पूण आमकां थोडी बडी निराश भोगता. कालच्या दिसा एक ल्हानशें घडीत हांव कडल्यान एका पिडेस्त भेट करूंक गेल्लो आनी ती पिडेस्त स्त्री म्हज्या लागीं म्हणूंक लागली फादर देव ना देव आसतो जाल्यार ही पिडा म्हाका कित्याक देव दितो देव ना. कठीण बेजाराची उतरां थोड्याच वेळान ती म्हणूंक लागली फादर ही बरें कुमसारतली आनी म्हणाली फादर हांवें चूक केली. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 बाबा भयणीनो आज देव आमचे मदें आसा म्हणलें अजाप आमी पळयतले. हांव उंड्या रोपार आसतो जेजू ह्या घडये आमचे संगत हांगासर येतलो आनी तो आमचे लागीं उलयतलो. आमचे कश्ट आमची खंत दोख बेजाराई आमची सर्वणी निराशा तो आपणाचेर घेतलो. बाबा भयणीनो आज आमची गायिल्लीं काळजां तो गूण करतलो आमचे लागीं मोगान तो उलयतलो. आज आमच्या जिवितांत कितें आमी भोगता तें सगळें हरएकी तो सोमी आसा पडटलो. ताका आमी समर्पया एक घडी भर दिंबयेर पडया. जेजूस आमचो आसरो जेजू आमचो सोमी त्या सोम्याच्या पांयांतले आमी पडया. ह्या घडये जेजू आमच्या मदें येत आसतना बाबा भयणी बाबार्थ जिवो करया. जेजूचेर पातया बिलीव ट्रस्ट एंड बिलीव इन जीसस ही द पावरफुल लॉर्ड. सोमी बळवंतो फकत एका उतरान सगळें केल्लें ताणें. एका उतरान पिडा सकट गूण केल्लो एका उतरान ताणें दर्यो थंड केल्लो. तुज्या आनी म्हज्या जिविताच्यो हर एक समस्या कश्ट दुख खंत बेजाराई आस ताका सगळें थंड करची आज सकत आसा. ह्या सोम्याच्या पांयान तेळे आमी पडया. भावार्थान आमची काळजां उक्तीं करया. आमचें जिवीत ताका उक्तें करया. संपूर्ण ताका समर्पया. येदोळ कितें जालां जावं पुरो आसता जेजू म्हजे सांगाता आसा. जेजू आत्मीक बयस जेजू जिविताचीं उतरां उलयल्लो. जेजू एक दैवीक स्पर्श दितलो. देवाचो भगवंत पूत आनी आमचो सुमी त्या सुम्या मुखार दिंबयेर आतां पडया. जेजू उंड्या रुपार जेजूक आमी आराधना करया. Tomo so asro, tomo so rakonna, tomo so mogal ish, tomo so te, tomo so asro. Tomo sorakonda, tomo somogali, tomo sode.
सगळ्या काळजांता तुका आराधन करता, सगळ्या जिवितांत तुझे रूप पळोवंक सोदता, सगळ्या सक्तीन तुझी सेवा करता, हांगा हांव आसा. सगळ्या काळजांता तुका आराधन करता, सगळ्या जिवितांत तुझे रूप पळोवंक सोदता, सगळ्या सक्तीन तुझी सेवा करता, हांगा हांव आसा. हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा जेसू, हांगा हांव आसा जेसू, हांगा हांव आसा जेसू, हांगा हांव आसा. वय सोम्या हांव हांगासर आसा जेजू, हांव एक किरकोळ रस्ता सोम्या, म्हजो सोमी तूं. सोम्या कितल्या अपुर्बाचें जिवीत म्हाका दिलें तुवें संवसारांत. ह्या म्हज्या संवसारी जिवितांत जेजू सदांच तुज्या मोगांत रावूंक तुजी खुशी जाली जेजू. ह्या खातीर कितें उणें करूंक ना सोम्या म्हाका तुवें. तुज्या सारकें सुद्दां तुवें केलां. म्हज्या जिवितांत कितें संतोश हांव आशिल्लो म्हाका दिलां तुवें. ह्या संवसारी जिवितांत जेजू कुडीची भलायकी तुवें दिलाय, मोतीचें समाधान दिलाय जेजू. पूण जेजू इतले दिवनी जेजू हांव एकच कत मनीस तुजे मुखार आसा. सोम्या ह्या घडये म्हाका भोगता हांव एकच कत. कितले बरें जिवीत हांव जिवंक प्रयत्न करता तरी सोम्या ह्या संवसारांत म्हाका जिवंक कश्ट जातात. हे संवसारी ओडण्यो, हे संवसारी हसकत गाय, कुटुंबाची राटावळी, भिडा शिडा कंदी बेजारा सोम्या थोडे पुटी म्हजें जीवन पिड्ड्यार करता सोम्या. म्हज्या काळजाची आशा पिड्ड्यार करतात, म्हज्या मोती बेजाराय दिता. तुटी निराशेक हांव सांबाळटा जेजू. जिवीत नाका म्हूण भोगता आनी असलें भोगणा काडून जेजू हांव तुजे मुखार आयला आस. हे म्हजें जिवीत जेजू कितले फावटी हांव पडटा, कितले फावटी हांव सुकता, कितले फावटी हांव म्हज्या तोंडान नाका जालें उतरां उलयता, कितले फावटी करूंक न जातल्यो कर्ण्यो करता जेजू. तरी पूण म्हजो मोग करतलो सोमी तूं हांगा आसाय केदो व्हरता संतोश म्हजो. सोम्या तुज्या लागीं इतलो लोक आयलो, कोणा एकल्या जेजू तुवें तिरस्कार केले ना जेजू. तरी एकल्या तुजे तो मोग मेळ्ळो जेजू, मोग मेळ्ळो. तरी एकल्या तुवें आप पडलें जेजू, तुजे तोन कितले जाण गूण जाले. सोम्या तुज्या त्या संगतपणांत कितल्या लोकांक सुद्दां भोगलो, भोगेल्ल्या लोकांक जेवंक मेळ्ळें सोम्या. पिडेस्त गायल्ल्यांक तांचे गाय गूण जाले न्हय कुडीचे मात्र काळजाचे गाय पर्यंत जेजू. आनी आज म्हजें जिवीत गायल्लें जिवीत अस्क जिवीत घेवन जेजू हांव हांगासर आयलां तुजे मुखार सोम्या आराधन करता. तूं म्हजो गोळी, तूं म्हजो बुसोना, तूं म्हजी गुपीसुआ, तूं म्हजो देव.
सगळ्या काळजांता तुका आराधन करता सगळ्या जिवितान तुझे रूपोळे सोदता सगळ्या सोबते तुझी सेवा करता हांगा आवासा हांगा आवासा जेसू हांगा आवासा जेसू हांगा आवासा जेसू हांगा आवासा हांगा आवासा जेसू हांगा आवासा जेसू हांगा आवासा जेसू हांगा आवासा सम्या म्हजो गवळी तूं हे गवळी शेळ्यांक जेजू कशें घंट्यांत सोडूंक ती सांपडल्या वेळार आपल्या कुडीक जावचे गाय लेकीन आसतना जेजू त्या शेळयेक सोडयता घंट्यांतले बचाव करता त्या शेळयेचे गाय आपडता ते रगत पुसता ताका ओकात लायता खांद्यांत दवरून पाटी हाडटा वय जेजू संसार म्हणल्या या कांटे बोल्यांनी हांव सांपडलां सोम्या म्हजें जिवीत घायलां म्हजें काळीज घायलां पातकांनी कोटेपणांनी म्हज्या वायट करण्यांनी जेजू संसार म्हाका ग्रास येता आनी सम्या असल्या वेळार बरो गवळी तूं म्हाका सोदून येताय सोम्या तुजें तोंड कितलें पयस केलां म्हज्या मागण्याचें जिवानंद कितलें अस्का जालां सोम्या संवसारी राटवळींनी मागणें म्हाका नाका जाला मस्तबोटी सोम्या तुका म्हज्या कुटुंबांत इल्लो जागो दिवंक इल्लो वेळ दिवंक म्हाका फुरसत ना सोम्या संवसारांत तितली म्हजी राटवळ जाल्या सोम्या तुजी दोन उतरां काळजांनी म्हज्या ह्या कानांनी आयकूंक म्हाका थोडी बडी वेळ पावना सोम्या आनी हांव केवल संवसाराची उतरां मोबायलाच्या इश्टांची उतरां आनी कितें सोम्या तातूंत मग्न जालां सोम्या म्हणजे काळी तुजे तावन मस्त पयस आसा आशेताय तूं म्हजे लागीं उलोवंक पूण सोम्या तुका म्हजें सांगतपण मेळना तुका दुखता तुजे काळी पापसता तें गायता सोम्या कुर्सार शिपायाच्या बाल्यांनी ते काळी पापसल्ले आनी रक्ताचे तेंबे सोम्या संवसाराचेर पडले आज म्हज्या अनुपकारपणाचे बाले तुज्या काळजात तपतात सोम्या म्हज्या सोम्या अलक्षचे बाले तुज्या काळजात तपतात आनी सोम्या तुजे रगत वाळटा सोम्या तुज्या रगत वाळटा आनी म्हजे तावन वाळटा सोम्या आनी वस्कत मनीस हांव तुजे मुखार आसा सोम्या एका गवळ्या बरी आज तुवें म्हाका उखलून धरीत म्हजे गायेल्लें काळीज म्हजी गायिल्ली कुडो म्हजो गायिल्लो आत्म सोम्या तुवें तें नितळ करी जाय आज नितळ करी जाय ह्या खातीर जेजू हांव आयलां हांगासर हांव तुजी शेळी सोम्या तूं म्हजो गवळी उखल म्हाका संवसारांत जेजू म्हाका थोडे बडी उखलतले कोणी ना सोम्या एकसरपण बगता चलवतना कोणी म्हज्या लागीं ना हांव वाट सुकतना म्हाका सारके वाटे काडूंक कोणी ना म्हाका हांव आनी पयस पयस वेतेस आसा मनीस म्हणजे अलक्ष करता मोग संवसारांत मोग मेळना म्हज्या मनशाचो म्हाका मोग मेळना हांव एकसरपण बगता सोम्या म्हजे प्राय वेतना आनी एकसुरो जाता म्हजे लागीं आर्थीक पयशे संकश्टांत सांबाळतना पयशे नासले कोणी म्हाका लेखी ना सोम्या
असल्या परिस्थितीत हांव तुजी शेळी सोम्या हांव खंयसर हांव सांपडना सांजेचो आज तुवें म्हाका तुज्या काळजाक लागीं हाडिचय म्हजे गाय गुण करीचय सोम्या सोम्या म्हाका आज तुवें तुज्या मोगांत वेंगून तरी सोम्या हांव तुजे लागीं येता तूं मोसो सोडवुना तूं मोसो शिकोना तूं मोची घटा तूं मोसो थे तूं मोसो सोडवुना तूं मोसो शिकोना तूं मोची घटा तूं मोसो सगळ्या काळजांत तुका आराधन करता सगळ्या जिवितांत तुजे रूप पळोवन सोता सगळ्या सगळें तुजी सेवा करता हांगा वसा हांगा वसा जेजू हांगा वसा जेजू हांगा वसा जेजू हांगा वसा हांगा वसा जेजू हांगा वसा जेजू हांगा वसा जेजू हांगा वसा हालेलुया जेजू हालेलुया जेजू हालेलुया जेजू हालेलुया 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 आराधन करसुने महिमा करसुने स्तुति करसुने जय जय करसुने हालेलुया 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 इकडे पोर बाबा बहिणीनो आम्ही जेजू कसो पळोवया इकडे पोर सोम्याचेर आमची दिश्ट घालया आज जेजू म्हाका पळयता दुर्बळी विधव आपल्या पुताच्या मरणाच्या पुरशावार आसली दुकान गळटली तिच्या दोळ्यांतल्यान रडताली एक पूत आनी ना म्हज्या जिविताचो भरोसो केला आनी कोण म्हाका म्हज्या जिवितांत एक सुरी म्हाका कोणूच ना आनी जेसून पळयलें जेसून तिका पळयलें जेसून तिका पळयलें तो जेजू म्हाका पळयता जल्मांतावन कुर्डो बात्तिमेव जिणे बोर एक दीस पर्यंत संवसार पळोवना आवय बापूय पळोवना ह्या संवसारांत ताच्या म्हणल्यार कोणाकच पळयनातलो जिवितान काळोख सगळें जिवीत ताचें काळोखाचें एक पोटी
हो संवसार पळयतलो म्हणले अशा काळजांत दवरून मार्गार बसून भीक मागतलो बावडो मनीसपर्यंत ताजे लागीं उलोवंक नातले कांय मिनटची भीक मात्र आनी ताणें जेजू तें येता म्हण आयकून जेजूक बोब मारली जेजू जेजू दाविदाच्या पुता आमची काकूत कर जेजू दाविदाच्या पुता आमची काकूत कर ताणें बोब मारली आनी जेजू रावलो आनी पळयलें जेजू रावलो आनी पळयलें हो जेजू म्हाका पळयता जेजूक आमचें जिवीत समर्पिया तुमची साप हांव तुका समर्पिता सोम्या जेजू हांव तुका समर्पिता सोम्या जेजू सोम्या हे म्हजें दुखांनी भरलेलें हर एक दीस काळो कान म्हणले बरी हांवें दुखां वाडोवन जिवचें तें जिवीत हांव तुका समर्पिता सोम्या जेजू सोम्या तुज्या सारकें सोतू हें म्हाका नासलोय तरी पूण हें म्हजें दैवीक सारकें विबाडलें आज तुजे मुखार हांव हांगासर हाडून आयलां तें हांव तुका समर्पिता हांव तुका समर्पिता सोम्या जेजू सोम्या ह्या म्हज्या जिवितांत दिसपरतें म्हजे ती आसल्यो लेख मीत नातल्यो त्यो अस्खत कांयो हांव तुका समर्पिता सोम्या जेजू आशा संवसारी सपनां जिवीत अशें जायतें तशें जायचें म्हणली म्हज्या मोतींतली चिंतना भरुल्लें हें म्हजें जिवीत हांव तुका समर्पिता सोम्या जेजू म्हजी आवय बापूय म्हजे भाऊ भयणी म्हजो पती म्हजी पतीन म्हजीं भुरगीं आनी तुवें दिल्लें तें सगळें सुंदर कुटाम हांव तुका समर्पिता सोम्या जेजू म्हज्या जिवितांत हांव कश्टातना हांव एकसूर आसतना कंदी बेजारांत आसतना म्हज्या जिवितांत हांव सलवतना हांव तुजे सांगता आसा म्हणची ती म्हजी इश्ट मंत्रां हांव तुका समर्पिता सोम्या जेजू म्हज्या जिवितांत बऱ्या वाटेन हांव चलतना म्हणजे ती परत परत हुस्कोन येवची ती अस्खत काय म्हजें तें आसचें तें अवगुण म्हजें जिवीत विबाडचें तसल्यो वायट संगती आनी हर रितीचें हांवें केल्लीं तीं पातकां हांव तुका समर्पिता सोम्या जेजू ह्या म्हज्या काळजांत म्हज्या जिवितांत तुवें कितें दिसय कसले आशिर्वाद म्हाका जायचय कितें म्हजी तुजी कृपा म्हाका कशी मेळाची हें सगळें मोतीन दवन आमी करची न्ही हरयेक म्हज्या काळजाची मागणी हांव तुका समर्पिता सोम्या जेजू म्हज्या जिवितांत तुवें दिल्लो हर एक अवकाश हर एक दीस हर एक मिनटां हर एक सेकुंडां हो उस्वास म्हज्या कुडींत आसतना हांवें केल्ली जावं पुरो ल्हान वा व्हड हर एक बरी कामां हांव तुका समर्पिता सोम्या जेजू ह्या म्हज्या जिवितांत हर एक दीस हांवें म्हज्या मोतींत भोगची बेजाराय हांव तुका समर्पिता सोम्या जेजू ह्या म्हज्या जिवितांत हांवें सदांनीत भोगचे दिसपडत्या जिवितांतले हर एक रितीचे समस्ये हांव तुका समर्पिता सोम्या जेजू म्हज्या जिवितांत म्हाका बरेपणाच्या वाटेर तवळ तवळ येवच्यो वयल्या वयर येवच्यो हर नमुनेच्यो आडकळी हांव तुका समर्पिता सोम्या जेजू म्हज्या जिवितांत म्हजो संतोष विबाडूंक प्रयत्न करचे जावं पुरो म्हणजे इश्टाच्या रुपार वा हेर रुपार आसचे विविध नमुनेचे दुस्मान हांव तुका समर्पिता सोम्या जेजू बाबा भयणीनो आमचे जिवीत सोम्याक समर्पिया ह्या घडये आमी सकड त्या जेजूच्या सांगातपणांत आसा जेजू म्हज्या लागीं उलयता आनी आमी ताचे लागीं उलोवया आमच्या काळजांत तावन
आनी थोड्याच घडयांनी आमचें जिवीत पुरतें ताका उक्तें दवरतलें हांव वांजेलाच्या घडीता मुखांतर ह्या घडये आमी सक्कड उबी रावया आनी आमचें जिवीत ताका आमी समर्पण ल्हानशें गीत गावया आमचें जिवीत ताका दिवया आमचे काळजांतली बोगणां ताका दिवया आमच्या काळजांतल्यो आशा ताका दिवया आमच्या मोतींतल्यो बेजाराय ताका दिवया आमच्या जिवितांत कितें आमची मागणी आसा ताका दिवया आमचे कुटुंब ताका समर्पया आमचे प्रायवंत भाव भयणीक ताका समर्पया आमच्या भाव भयणीक ताका समर्पया कोणें आमचे लागीं मागोवंक सांगला सकड सोम्याक समर्पया आयच्या दिसा हांगासर हे चलचे ते मागणे हर एक दिसाचें मागणें आमी ताका समर्पया आनी त्या जेजूचो अनुभव आमी करूंक तयार जावया ಯೇಸು ಸ್ವಾಮಿ ನಮಗೆ ಭರವಸೆ ನನ್ನೊಂದ ಸಮಯ ಯೇಸು ನಾಮ ಸಾಂತ್ವನ ಅನುದಿನವೂ ನನ್ನ ನಡೆಸುತ್ತ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ಒಳ್ಳೆ ಕುರುಬನೇ ಯೇಸು ನಾಮ ನಮಗೆ ಭರವಸೆ ನಾನೊಂದ ಸಮಯ ಯೇಸು ನಾಮ ಸಾಂತ್ವನ ಅನುದಿನವೂ ನನ್ನ ನಡೆಸುತ್ತ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ಒಳ್ಳೆ ಕುರುಬನೇ ಬೆಸೈದ ಕೊಳದ ಬಳಿ ಕಾದು ಕುಡಿದ ರೋಗಿಯಂತೆ ಕಾಯುತ್ತಿದ್ದ ನನ್ನ ಮನವ ಸ್ಪರ್ಶಿಸಿದೆ ದಾಹ ನೀಗಿದೆ ಓ ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ ಬೆಸೈದ ಕೊಳದ ಬಳಿ ಕಾದು ಕುಳಿದ ರೋಗಿಯಂತೆ ಕಾಯುತ್ತಿದ್ದ ನನ್ನ ಮನವ ಸ್ಪರ್ಶಿಸಿದೆ ದಾಹ ನೀಗಿದೆ ಓ ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ ನಿನ್ನ ಆತ್ಮ ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ನನ್ನ ತುಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ವಾಕ್ಯದಂತೆ ನನ್ನ ನೀ ನಡೆಸಿದೆ ನಿನ್ನ ಆತ್ಮ ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ನನ್ನ ತುಂಬಿದೆ ನಿನ್ನ ವಾಕ್ಯದಂತೆ ನನ್ನ ನೀ ನಡೆಸಿದೆ ನೀ ನನ್ನ ಸ್ಫೂರ್ತಿದಾತ ನೀ ನನ್ನ ಸತ್ಯ ವಚನ ನನ್ನ ಸ್ಫೂರ್ತಿದಾತ ನೀ ನನ್ನ ಸತ್ಯ ವಚನ ನಿಮಗೆ ಮಹಿಮೆಯು ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ ನಿಮಗೆ ಮಹಿಮೆಯು ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ ಬೆಸೈದ ಕೊಳದ ಬಳಿ ಕಾದು ಕುಳಿದ ರೋಗಿಯಂತೆ ಕಾಯುತ್ತಿದ್ದ ನನ್ನ ಮನವ ಸ್ಪರ್ಶಿಸಿದೆ ದಾಹ ನೀಗಿದೆ ಓ ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ ಬೆಸೈದ ಕೊಳದ ಬಳಿ ಕಾದು ಕುಳಿದ ರೋಗಿಯಂತೆ ಕಾಯುತ್ತಿದ್ದ ನನ್ನ ಮನವ ಸ್ಪರ್ಶಿಸಿದೆ ದಾಹ ನೀಗಿದೆ ಓ ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ ಓ ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ ಓ ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ देवाचें उतर आमी आयकवया हे घडीभर मौन रावया सोमी आमचे लागीं उलयता ह्या घडये हे घडीभर आमी बेसायदा तळ्या लागीं या थंयसर एक दृश्य आमी पळोवया ह्या घडये एक तळें थंयसर आनी त्या तळ्यांत बरोवन उदक आसा सबार पिडेस्त थंयसर पडून आसात कित्याक त्या तळ्यांतलें उदक घालतना कोण पयलो वेता तो गूण जाता हरीकलोय पयलें तें आपणूक गुड्डतात हें दृश्य आमच्या मोतीन दवरया आनी देवाचें उतर आयकवया सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं जोवाव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या हाचे उपरांत
जुदेवांची एक परब आसली आनी जेरुसलेमाक जेजू गेल्लो. जेरुसलेमान बोकऱ्याच्या दारवट्या लागीं एक तळें आसा. ताका हेब्रेव भाशेंत बेतसादा म्हणटात. ताका 5 मंडप आसात. कुर्डे, तोंटे, आरिगार अशें म्हणून जायते पिडेस्त त्या मंडपांत पडून आसले. 38 वर्सां पिडेन वळवळतलो एक मनीस थंयसर आसलो. जेजून ताका पळयलो आनी तो जायतो काळ असले गतीर आसा म्हणून जाणा जावन ताका म्हणूंक लागलो, तुका बरो जावंक खुशी आसा? पिडेस्तान ताका जाप दिली, सायबा, उदक हालयल्ल्या वेळार म्हाका तळ्यांत देव वयतलो. म्हजो म्हणलो कोणूच ना. हांव देवूंक वयतना आनी एकलो म्हज्याकी पयलें देंवता. जेजून ताका म्हणलें, उठ, घे तुजें हांतुळणू आनी सर. तक्षणच तो बरो जालो. आपलें हांतुळणू घेवन तो सद्दस रावलो. देवाचें उतर ये वखणी तुका क्रिस्ता. बशा इकडी बोर. बाबा भयणीनो, ह्या घडींतल्यो 4 संगती आज आमी घेवया आनी मागण्या रुपार हो नियाळ करून प्रयत्न करया. हांव सड्ड लांब शिकोवन आस दिना. बगार आमी मागण्यांत वेळ करचया. जेजू बेतसादा तळ्या कडेन गेलो. 38 वर्सां जावन पिडेन वळवळतलो मनीस थंयसर आसलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. 38 वर्सां जावन थंयसर एक मनीस पिड्यांत वळवळून आसलो. 38 years. आत्तां म्हाका हांगासर मागण्याक येता आसतना हांव नंतर अंकेपेटी उतरलो मात्र म्हाका एक फोन आयलें. ड्रायव्हिंग करतना काण घेवन वचो तरी गरजेचें फोन करना म्हणून हांवें काण गेलें. आनी ते फोन केल्ल्या व्यक्तीन म्हाका सांगलें, फादर, एक बरी खबर. कितें? फादर, लन्सी बरो जाला. आज मस्त उलयलो, सदांचे बरी. डॉक्टर आयिल्लो आनी म्हणूंक लागलो, खंडीत 90% तो वाचता म्हण आमी चिंतूंक नासलें. आनी आज आतां तो पुरा ताका कितें वेंटिलेटर कितें आसलें सकट काडलां. आतां नॉर्मल उलोवंक सुरू केलां. प्रेज द लॉर्ड. बाबा भयण, गेल्या त्या सुमार 5-6 म्हयन्यांनी भोवशा तुमच्या पैकी थोड्यांनी फुडें आयकलां आसतलें. कुलशेखर रेगो कॅटर्स, लॅन्सी रेगो सबार तेमतोन आस्पत्रेंत आसलो. ट्युमर जाल्लें. डॉक्टरान ऑपरेशन करूंक मस्त तेंप काडलो. कित्याक कॉम्प्लिकेटेड केस. थोड्याशा वरांचें ऑपरेशन, सुमार 13 hours ऑपरेशन. जाता वा जायना म्हूण पाटी घालून आखरेक थोड्या म्हयन्या आदीं ऑपरेशन केल्लें. आनी ऑपरेशन करना जाल्यारय मस्त तें कॉम्प्लिकेटेड जाल्ले वरवीं ऑपरेशन जाल्या उपरांत तो जाय बरो जावंक नातलो. मस्त तें बरवसो ना म्हणलें बरें आसलें. कितलो तेमतोन आस्पत्रेंत आसा. ताची परिस्थिती पळोवंक कश्टाची असल्या परिस्थितींत तो आसलो. बाबा भयणीनो, लांब काळ एक मनीस पिड्यांत आसतना कितें भोगता? इतली असली पिडा, असली मारेकार पिडा गूण जायना गी. आनी गूण जायना त्या वेळार कितलें मस्त भिलतलां, कशें फारीक करचें. एका वाटेन टेन्शन आनी एका वाटेन डिस्चार्ज करूं की न्ही, बरो जाता की ना की म्हणलें सवाल. हें सगळें कितलेशा म्हयन्यां गांठल्यान असल्या परिस्थितींत आसल्या वेळार
भाव भयणीनो कशें बोगणां जावया त्या कुटुंबाची. आनी आज हांगासर आमी वांजेलांत पळयता 38 वर्सां जावन हो एक मनीस पिड्यांत वळवळतालो. आनी ती 38 वर्सां कसली बाबा भयणीनो. 38 वर्सां ती टेन्शनाची जावन आसली ताका. कित्याक एक झुजो त्या तळ्या कडेन येवन आशिल्ले पिडेस्त कोण पयलो वचून उदकांत देंवन तें उदक आपटतकीर तो बरो जाता. पूण थंयसरी आज कॉम्पिटेटीव वर्ल्डिंग स्पर्धात्मक आनी थंयसरी कॉम्पिटिशन आसलें. कोण गट आसलो मुखार वेतालो. बळ आसलेचें बळकें उदक आसलेचें कळकें म्हणली सांगणी आशिल्ली मालगड्यांची. तशें कोण बळ आसलें की ते मुखार वेताले आनी वचून उदक आपडटले बरें जातलें. पूण ह्या मनशाक 30 आनी 8 वर्सां कुमो करतले कोणी नातले. ताका हेल्प करतले कोणी नातले. ताजे कडेन भविश्य उलयतले कोणी नातले. त्या परिस्थितींत ताका पळयतले कोणी नातले. 30 आनी 8 वर्सां जस्ट चिंता मानसीक स्थिती कशी जावी. तुमचे पैकी थोड्या जाणांक कश्ट आयल्यार जावं पुरो. त्या कश्ट आयिल्ल्या वेळार तुमकां कशें भोगलां. कोणीय तुमकां इसार नातल्या वेळार, कोणीय तुमचे विशयी खबर काडनातल्या वेळार, कोणीय तुमकां हेल्प करनातल्या वेळार, कोणीय तुमकां खंयच्याच रितीन लेखनातल्या वेळार तुमच्या दोळ्या मुखार आनी एकलो बरो जाता. तुमच्या दोळ्या मुखार आनी एकलो तुमकां बायपास करून वेता. कशें भोगता. बेजार भोगता, निराशा जाता, काळजान गायी जातात. एक न्ही दोन न्ही गाया वयर गायी. परत्यान परत्यान असलें कित्याक घडटा. एका वाटेन अनीत म्हणले बरी भोगता, कुमो करूं कोणी ना म्हणले बरी भोगता. असले काळजांत मस्त मस्त भोगणां. 38 इयर्स कितलें भितर काळजांत बोरलां जावया त्या मनशाच्या. बाबा भयणीनो आज हांगासर आसा एक घडीभर सोम्याचेर दिश्ट घाला आनी तुमचें जिवीत जेजू मुखार दवरा. बेसादा तळ्या कडेन 38 वर्सां तो पडून आसलो. ह्या घडये एक घडीभर तुमी बसले कडेन दोळे धांपया तुमचे आनी तुमच्या जिविताक वसा. गो इन टू युअर लायफ डीपली. एक घडीभर जाय तर तुमचे दोळे धांपा. तुमचे जिवीत दोळ्या मुखार हाडा. फाटलीं 10 वर्सां फाटले 10 म्हयने तुमच्या जिवनांत कितें खोडू घडितां तुमी भोगल्यान उडास करा. कोणें तुमकां दुखयलां उडास करा. कोणें तुमकां तुमच्या दोळ्या मुखार तुमकां बायपास करन तांणी बरें जावन प्रयत्न केला उडास करा. त्या वेळार तुमच्या काळजांत भोगलीं भोगणां ती उडास करा. तांचेर तुमकां आयिल्ले राग तांचे ती एक तरेचे हगे जिद्द तांकां खावन सोडया म्हणले भोगणां तुमचे देयलां जावं बरो उडास करा. उडास करा. ह्या घडये उडास करा. बेसादा तळ्या कडेन थंयसर तो पिडेस्त आसलो. आज ह्या पवित्र गुंड्या रुपाराच्या जेजू मुखार हांगासर येच जेजूचें अजापाचें बेसादाचें तळें हें फ्रायरीचें चॅपल हांगासर हाडा. तुमची सगळीं भोगणां जेजू मुखार हाडा. आज तुमच्या काळजांत कितें तुमी भरून दवरलां. ह्या तुमच्या जिवितांत जाल्ल्या खोडू अनुभवा वरवीं राग मोसरो हागे जिद्द बेजाराई निराशा अलक्षा कितें ह्या तुमच्या जिवितांत तुमी कितलें वायट वाटो धरन पितीसपणां वायट साल खंयच्या रितीन हें पुरा तुमी धरलां. ती तुमचे भितर भरून आसा. तुमी थोडें गुप्ती दवरलां. तुमची पिडा तुमची विविध नमुन्याची पिडा ह्या भविश्याक जिविताच्या टेन्शनाक लागून डायबेटीस सुरू जाला, BP सुरू जाल्या, कॅन्सर जाला, ह्या रिती ह्या तुमकां हायपरटेन्शन जालां, तुमच्या स्पॉन्डिलायटीस जाला, शिरांची पिडा सुरू जाल्यात ह्या हाचे वरवीं आनी कितें तुमी भरून आसात. देखून पिडा गुणतांक आयकना. धाकटेर कितलें वोकाद दिता कांय प्रेजन दिना. कित्याक हें सक्कड भितर आसा स्टॉक हें भाई विकृती नंज बरी तुमचें जिवीत पाड करना आसा. हे घडीभर सोम्या मुखार हाडा.
तुमची जाप सोम्या मुजेर दिश्ट घाल. इश्ट घाल. सोम्या जायती वर्सां तावनो हांव आत्मीक पिडेन कश्टता. सोम्या म्हज्या जिवितांत म्हज्या आत्मीक अलक्ष वरवीं सोम्या ह्या आत्मीक पिड्याक हांव बली जालां. सोम्या मुजेर दिश्ट घाल. सोम्या जायतीं वर्सां हांव कोणें म्हाका केल्ल्या त्या अनुकाराक लागून केल्ल्या वायटाक लागून म्हज्या काळजांत राग दवरन सोम्या ह्या रागाच्या पिडेन कश्टता. सोम्या मुजेर दिश्ट घाल. सोम्या जायतीं वर्सां म्हज्या जिवितांत हांव म्हजें म्हाका हें म्हणलें स्वार्थान भरलां सोम्या. आनी ह्या स्वार्थाक लागून कितल्या जाणांचें जिवीत हांवें पेड्ड्यार केलां. सोम्या ह्या स्वार्थाच्या पिडेन हांव कश्टता. सोम्या मुजेर दिश्ट घाल. सोम्या म्हज्या जिवितांत मोसराच्या पिडेन कश्टता. कोण एकलें बरें जाल्लें पळोवन म्हाका जायना. कोण एकल्यान वयर आयिल्लें पळोवंक जायना. कोण एकल्यान न्हेसलें पळोवंक जायना. कोण एकल्याचें जिवितांत बरें जाल्लें म्हाका पळोवंक सोंसना. सोम्या ह्या मोसराच्या पिडेन हांव कश्टता. सोम्या मुजेर दिश्ट घाल. सोम्या अलक्षच्या पिडेन हांव कश्टता. सोम्या म्हजें घरांत मागण्याची अलक्षा. सोम्या घरांत भुरग्या बाळांची अलक्षा. आवय बापायची अलक्षा. हेरांच्या घरांक कोणाक हांवें गर्दे कुमो करते तांची अलक्षा. म्हज्या कामाच्या जागे कडेन कामाची अलक्षा. सोम्या गेल्ले गल्ले कडेन सोम्या ह्या अलक्षच्या पिडेन हांव कश्टता. सोम्या मुजेर दिश्ट घाल. सोम्या हांव पाश्यावी वडण्यांनी कश्टता. सोम्या म्हज्या काळजांत म्हज्या कुडींत पाश्यावी वडण्यो. वायट करया, कुडीच्यो दोतोसकाय भोगया, वेबिचारा धरया, म्हजेर कोणाचेर वायट दिश्ट घालया असले रितीन ह्यो पाश्यावी वडण्यो सोम्या हर एक दीस म्हाका कश्ट दितात. हांव सोम्या ह्या म्हज्या पाश्यावाच्या पिडेन कश्टता. सोम्या मुजेर दिश्ट घाल. सोम्या अनैतिकतेच्या संबंधांत हांव वचून ह्या पिडेन कश्टता. सोम्या कादारा वयलो संबंध, ह्या बेसा वयलो संबंध, ह्या सोम्या वायट जिवीत म्हजें असल्या अनैतीक रितीन सोम्या हांव जियेता. असल्या अनैतिकाच्या पिडेन कश्टाच्या मुजेर सोम्या मुजेर दिश्ट घाल. सोम्या वेबिचाराच्या पिडेन हांव कश्टता. वेबिचार सोम्या वेबिचार कुडिसो मात्र न्ही, वेबिचार आत्मीक. हांव सयतेपुटी एटॅचमेंट सोम्या पयशांचें एटॅचमेंट, मनशांचें एटॅचमेंट, कुडीच्या ओडण्याचें एटॅचमेंट, लबदवणी सोम्या हाचेक लागून हांव पयशांच्या आशेक पडलां, भांगाराच्या आशेक पडलां, संवसारी आशेक पडलां. ह्या आशेक लागून सोम्या म्हजें जिवीत पिड्ड्यार जावन आसा. म्हजी कूड सोम्या फातकाच्या खोंडांनी भरून गेल्या. सोम्या ह्या म्हज्या पिडेचेर सोम्या मुजेर दिश्ट घाल. सोम्या हांव दुडवाच्या आशेन भरलां. दुडू पयशे. आज सोम्या दुडवाच्या आशेक लागून घरांत असल्याक हांव कश्ट दिता, हेरांक हांव कश्ट दिता. म्हज्या पयशांच्या आशेक लागून करीत म्हजें कर्तव्य पर्यंत करनासतना सोम्या ह्या दुडवाच्या आशेन हांव कश्टता. सोम्या मुजेर दिश्ट घाल. सोम्या गर्व आनी अहंकारान हांव कश्टता. म्हजे भितर गर्व आनी अहंकार आसा. कितलीं वर्सां हो गर्व आनी अहंकार. हांव व्हडलो, हांव बुदवंत, हांव हुशार, म्हजेर व्हरतो कोणी ना. सगळ्यांनी म्हाका नमस्कार करी जाय. हांव व्हडलो, हांव व्हडली म्हणजे सगळ्यांनी म्हाका तकले बगाय. सोम्या खेत असल्या ह्या गर्व अहंकाराच्या पिडेन हांव कश्टता. सोम्या सोम्या मुजेर दिश्ट घाल. सोम्या मानसीक टेन्शनान हांव जियेता. सोम्या कश्टता. मानसीक टेन्शन सोम्या घरांत पयशांचें टेन्शन, बायल भुरग्यांचें टेन्शन, घोवा बायलाच्या संबंधाचें टेन्शन, सोम्या कामा कडेन टेन्शन, यानी खंय गेल्यार टेन्शन, पिड्याने रीण फारीक करचें, हर एका नोमनीचें टेन्शन. सोम्या मोलां सडल्यान पयशे पावनात. सोम्या मन तकले कोडल्या पांय केना, पांय कोडल्या तकले केना. असल्या टेन्शनाच्या पिडेंत हांव कश्टता. सोम्या मुजेर दिश्ट घाल. सोम्या शिरांच्या पिडेन हांव कश्टता. सोम्या हें टेन्शन सोंसून जायनासतना म्हज्या कुडीच्यो शिरो अस्कस जाल्यात, म्हज्या गोमट्याच्यो शिरो अस्कस जाल्यात. सोम्या मस्तबोटी ही पिडा सोंसूंक तांकां नासतना न्हीद पडना. सोम्या असल्या
हांव थोडी पोटीन मस्त पोटी सोम्या किन्ना ते वळख जाता असल्या म्हज्या शिरांच्या पिड्यान हांव कश्ट जाता सोम्या सोम्या मुझे दिश्ट घाल सोम्या हांव काळजाच्या पिड्यान कश्ट जाता ब्लड प्रेशरान कश्ट जाता डायबिटीसान कश्ट जाता सोम्या ह्या पिडे वरवीं हांव मस्त कश्ट जाता जेजो कितलीं वर्सां त्या सिलायम तळ्या कडेन तो पडनातलो मनीस 30 आनी 8 वर्सां कश्ट बरें जेजू ही डायबिटीस पिडा ही BP ही शुगर आनी कितें हार्टाची पिडा सोम्या म्हजें जिवीत पिड्ड्यार करता निर्मळ एक दीस म्हज्या जिवितांत संतोश असो म्हणलो ना सोम्या ह्या म्हज्या पिड्याचेर सोम्या मुझे दिश्ट घाल सोम्या कॅन्सर पिडे वरवीं हांव कश्ट जाता अल्झायमर पिडे वरवीं कश्ट जाता सोम्या ह्या पिडेक लागून म्हज्या जिवितांत कश्टांचें जालां म्हज्या जिवितांत सोम्या आज म्हाका जाय जाल्लें करूंक जायना जाय जाल्लें म्हाका खावंक जायना असल्या पिडेंत हांव कश्टां डाक्टरा कडेन गेलो सोम्या कितले पोसून म्हाका कितले पयशे गेले रे आनी की भलायकी लाभना सोम्या ह्या म्हज्या पिडेचेर सोम्या मुझे दिश्ट घाल सोम्या काजारी जिवितांत संतोश नासतना ह्या भुरग्याचें देणें नासतना सोम्या हांव कश्ट जाता म्हज्या जिवितांत निराशीत जालां सोम्या मोग मेळना सांगात कोण मेळना 2 बरीं उतरां मेळनात सोम्या असल्या म्हज्या जिविताचेर सोम्या मुझे दिश्ट घाल सोम्या रीण आनी म्हज्या बिजनेसांत लॉस असल्या सोम्या अनवरा लागून कश्ट जाता सोम्या हे म्हजें जिवीत तुका भेटून दिता दीसभर रीण येणे पयशे हेरांचे पयशे फारीक करचे दिल्ले रीण पाटी मेळना आर्थीक संकश्ट सोम्या म्हजेर ह्या म्हज्या सर्व कश्टांचेर सोम्या मुझे दिश्ट घाल भावा भयणीनो हे गडगडीभर आमी पळया आमी आमच्या जिविताक गेल्या आमचें जिवीत त्या तळ्या कडल्या पडल्या मनशा बरी जालां आज आमी असल्या परिस्थितीन जेजू आज आमी जेजू मुखार आसा हे गडीभर आमी समर्पया आनी ते जेजूची काकूट मागया जेजूक आमची बोगणां उसारया आतां जेजू आमच्या जिवितांत येतलो गिताच्या रुपार आमी सक्कड त्या सोम्याची काकूट बगया तळ्याक थंयसर सिलायम तळ्या कडेन जेजू आयलो पिडेस्ताक ताणें पळयलें आनी त्या जिवितांत सगळी बदलावण जावचो अंत तो हे गडीभर आतां आमचें असायक जिवन जेजूक समर्पया आमचें हस्कत काय हे कडेन आमी कितें उणेपण आसा काळजांतली बेजाराई सगळें आमी जेजू भेटोवया भाव भयणीनो जेजू आपडटा आसतना आमी बरीं जाता आमी भायरेचे आज मस्त तेमतोन तुमी टेन्सिया असल्या कश्टांत आसात थोडे फावटी उसारूंक ना भायर या तांतूं रावं नाकात असल्या तें भायर येवंक जाय आमी जेजू आसा वयस आसा आमकां आत्मीक वयस आसा गूण करतलो वयस आसा जेजू आज आमकां आपडटलो जेजू आमचे लागीं उलयतलो आज त्या मनशा लागीं उलयल्ले बरी त्या देखून आतां एक घडीभर आमी सक्कड आमचें जिवीत जेजू मुखार दवरया येसुदेवा मा एन्नात्मके बा देवानी बरलु बाळल्ल आनंदवे बा येसुदेवा बा येसुदेवा सक्कड म्हणा बा एन्नात्मके बा ये जेजू म्हज्या जिवीत देवानी बरलु बाळल्ल आनंदवे संतोष बा येसुदेवा ನೀನು ಪ್ರೀತಿಸಿದಂತೆ ನೀನು ಕ್ಷಮಿಸಿದಂತೆ ನೀನು ಪ್ರೀತಿಸಿದಂತೆ ನೀನು ಕ್ಷಮಿಸಿದಂತೆ ಕ್ಷಮಿಸಿ ಪ್ರೀತಿಸಲು ನಿನ್ನ ಪ್ರೇಮ ತುಂಬಲು ಬಾ
येसुदेवा येसुदेवा बा येसुदेवा बा ಎನ್ನಾತ್ಮಕೇವಾ ದೇವಾನಿ ಬರಲು ಬಾಳೆಲ್ಲ ಆನಂದವೇ ಯೇಸುದೇವಾ ಚಿಂತೆ ಭಯಭೀತಿಯ ಬಾಳ ಕಹಿ ನೆನಪೆಲ್ಲ ಚಿಂತೆ ಭಯಭೀತಿಯ ಬಾಳ ಕಹಿ ನೆನಪೆಲ್ಲ ಹೃದಯ ಭಾರವ ನೀಗಲು ಬೇಗನೆ ಬಾ ಯೇಸುದೇವಾ ಬಾ ಯೇಸುದೇವಾ ಬಾ ಎನ್ನಾತ್ಮಕ್ಕೆ ಬಾ ದೇವಾನಿ ಭರಲು ಬಾಳೆಲ್ಲ ಆನಂದವೇ ಯೇಸುದೇವಾ Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 जेजून ताका पळयलो. जेजून ताका पळयलो. बाबा भयणी, तुझ्या जिवितान कश्टांत आसतना तुका कोणी एकलो येता आनी विचारता, बाबा भयणी तूं कसो आसाय, तूं कशें आसाय, मामी तूं कशें आसाय, अंकल तूं कसो आसाय. कितलो संतोश आमकां भोगता कोणी आमकां तूं कसो आसाय म्हणून विचारतना. कोणी येवन आमकां आस्पत्रेक भेट दितना आमकां कितली खुशी जाता. आमचे खातीर 2 उतरां मागता आसतना आमकां कितली खुशी जाता. तूं कसो आसाय, कित्याक त्या मनशाक आमचे वयर हुस्को आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. दादान कोडकार मार्गार बसून आसले. लोकांच्या वांजेलांत पळयता कितल्या वर्सांनी त्या मनशांक कोणी विचारें नासले. ते कित्याक ते कोडकारा लागीं कोणी वचनासले आनी जेजू थंयसर वेता आनी तांचे लागीं उलयता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. वर्सांगटल्यान कोडो बार्तिमेव मार्गार बसून भीक मागतालो. जायते जाण पाशार जाले. जायत्यांनी थोड्यो भावपुरो 1 रुपयाची पावली गेल्ली. इल्ले पयशे घाल्ले आनी तरी पूण कोण मनीस बार्तिमेव तूं कसो आसाय म्हण ताका विचारलां गी. येदोळ कोणेच विचारूंक नासलें. पूण आयच्या दिसा जेजू थंयसर रावता आनी विचारता, पुता तुका कितें करीसय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. बाबा भयणीनो, 30 आनी 8 वर्सां ह्या तळ्या कडेन पडून आसलो हो पिडेस्त. कोणेंय ताका विचारूंक ना. 30 आनी 8 वर्सां कोण एकलो मनीस, बाबा ये तुका हांव हेल्प करता, हांव तुका त्या तळ्यांत देंवयता, तें उदक आपणेशें करता, तुका बरो करता म्हणून कोणूच मनीस येवंक नासलो जाल्यार आयिल्ले जाल्यार तो येदोळ बरो जावन येता आसलो. 30 आनी 8 वर्सां त्या तहसिलय तळ्या कडेन पडोवन मोरची गत ताका येती नातल्ली. पूण बाबा भयणीनो, 30 आनी 8 वर्सां, नॉट 1 or 2 or 3 or 4 or 10 or 20 or 25, 38 years. 30 आनी 8 वर्सां अर्देची जिवीत जाल्लें ताचें. अर्दें जिवीत हें कोणान ताणें करसिल्लें. आनी ह्या वेळार जेजू येता आनी म्हणटा, जेजू कितें करता, जेजू येता आनी ताका पळयता. लूक
हिलिंग लोक, लविंग लोक, मोगाची दिश्ट, गुण करची दिश्ट, कंतुस्कास्ती दिश्ट जेजून ताका पळयलो. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. बाबा बिनी एक घडी बोर आतां तुजी सर्ती. जेजू तुका पळयता. हांगासर बसून आसाय. आज तुज्या जिवितांत 30 आनी 8 वर्सां न्ही जावं पुरो, जावं पुरो थोडे म्हयने, जावं पुरो थोडीं वर्सां. बाबा भयणी आज तुजें जिवीत उडास कर. तुज्या जिवितांत तुवें कश्ट भोगून आसाय. मस्त वर्सांत तुज्या कुटुंबा जिवितांत समाधान ना, तुज्या घरांत समाधान ना, तुज्या कुडीन भलायकी ना, तुज्या मोतीक समाधान ना, टेन्शन टेन्शन. हर एक दीस तुका संतोष म्हणलो ना. घरांत रिकतना विरार जाता, काम करचे कडेन विरार. कुडींतली पिडा सोसूंक तांकाना. डाक्टरा कडेन गेल्यार पयशे घालून पुरो जाला. फकत निराशा निराशा निराशा, इकसरपण, चलवणी, टेन्शन. बाबा भयणी ह्या घडये जेजू मुखार तूं आसाय आनी जेजू तुका पळयता. जेजू पळयता केवल तुजें बायलें रूप न्ही. जेजू पळयता केवल तुजें बायलें रूप न्ही. तुज्या जिवितांत, तुज्या कुटुंबां जिवितांत खंयसर कितले फावटी तुज्या घरांत घडिता, कोडूक घडिता. त्या कोडूक घडितांनी तुका भोगले कश्ट आनी दूख, काळजान दिले गाय, कधी बेजाऱ्यो पालये पर्यंत तोपोन दिले गाय, हेरांनी म्हणल्या उतरांचे, हेरांनी केल्ल्या अन्यायाचे, अनुपकारपणाचे गाय. जेजू ते पळयता. जेजू ते पळयता. जेजूक ते दिसतात. जेजूक ते दिसतात. जेजू ते पळयता. 6 वर्सां बाबा भयणी तुवें गळयल्लीं दुकां, तुज्या दोळ्यांतल्यान वळली ती दुकां, तुज्या मोतीन भोगले ते बेजार तुका मात्र कोत्तू. ती दुकां जावं पुरो तुज्या कर्चेफान गेल्यांत, त्या कर्चेफान सुकोवन गेल्यांत. पूण बाबा भयणी हर एका तुज्या दुखाचें लेख ह्या सोम्याक आसा. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हर एक दीस तुवें गळयतना ती दुखां पडटा आसतना सोम्यान ती पळयल्यांत. तुज्या काळजाक जाल्ले गाय ल्हानशे वा व्हडू सोम्यान ते पळयल्यात. आंतरीक गायेंतावन भायर तरचें वळचें तुजें जिविताचें रगत सोम्यान पळयलां, सोम्यान पळयलां. आनी तो पळोवन आसा. भाव भयणी निराश जायनाका. जर तर 30 आनी 8 वर्सां उपरांत जेजू थंयसर पळोवन गेलो, त्या तळ्या कडेन पडूनतल्या मनशाक पळयलो. जेजू तुका पळयता. ह्या घडये जेजू तुका पळयता. सोम्यान जेजू सिनागोगान 6 वर्सां तावनो देवसार लागून कश्टांच्या त्या मनशाक तुवें पळयलोय. तुमची जाप सोम्या मुजेर दिश्ट घाल. सोम्या मुजेर दिश्ट घाल. सोम्यान जेजू सिमोनच्या घरा तापान कश्टांच्या पेद्रूच्या सासूमांक तुवें पळयलें. सोम्या मुजेर दिश्ट घाल. सोम्यान जेजू सांज जावन दीस पुरतस तुजे लागीं हाडिल्ल्या समेस्त पिडेस्तांक आनी देवसार लागल्यांक तुवें पळयलें. सोम्या मुजेर दिश्ट घाल. सोम्यान जेजू तुजें उतार आयकोच्या अत्रेगान, गुड्या दोंगरांनी, हळ्यांनी, दर्यादेगांनी, शहरांनी, एकसुऱ्या सुवातेनी तुका सोदुवेच्या लोकांक तुवें पळयलें. सोम्या मुजेर दिश्ट घाल. सोम्या सोम्या जेजू रस्त्या देगेर बसून सोम्या तुवें कुशी वेल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूं जाता म्हणल्यार कडकाराक तुवें पळयलोय. सोम्या मुजेर दिश्ट घाल. सोम्यान जेजू तूं शिकोवन आसले कडेन पाक्याचे नळे काडून तुजे सरशी हाडिल्ल्या त्या आरीकराक तुवें पळयलोय. सोम्या मुजेर दिश्ट घाल. सोम्यान जेजू साबत दिसा गुण करच्या तुजे लागीं हाडिल्ल्या आंकोडलेल्या हाताच्या मनशाक तुवें पळयलोय. सोम्या मुजेर दिश्ट घाल. सोम्यान जेजू गलिलया सरोवरा लागीं
तुका आपणोगो आनी तुजें तां बरें जावं कुर्डोंच्या चार कुशीन तावनो आयिल्ल्या लोकांक तुवें पळयलें. सोम्या मुझे दिश्ट घाल. सोम्यांची सो गेरासनेच्या गांवांत देवसार लागून समाधे मतीन जियोन आपण गोरयांनी जियोन आपणाक खोसावन काण घेवच्या त्या मनशाक तुवें पळयलोय. सोम्या मुझे दिश्ट घाल. सोम्यांची सो आपली तरणाटी धूव मरण पावल्ली पळोवन तिका जीव करूं म्हूण दुकां आंगळोवन तुजे लागीं मागोवंक येयल्या जायरात तुवें पळयलोय. सोम्या मुझे दिश्ट घाल. 12 वर्सां रक्तास्त्रावान कस्तोन कंगाल जाल्ल्या लोकांच्या जम्या मदीं रिगोवन तुका आपडून बरें जावंक प्रयत्न केल्ल्या स्त्रियेक तुवें पळयलें. सोम्या मुझे दिश्ट घाल. सांज जाली तरी तुजें उतार आयकून पुरासन लेखी नासतना तुका सोदून आयिल्ल्या त्या लोकांच्या जम्याक तुवें पळयलें. सोम्या मुझे दिश्ट घाल. वाऱ्या वादळाक सांपडून बुडोवंक जाल्ल्या दोनीचेर आक्लासाक आनी बियान सांपडिल्ल्या तुज्या शिसांक तुवें पळयलें. सोम्या मुझे दिश्ट घाल. मोनो देवसार लागिल्ल्या मोरलोकेच्या पिडेन वळवळच्या धरणीक आपटून उदारें वमते लोळोवन पेंडोवंकच्या भुरग्याक तुवें पळयलोय. सोम्या मुझे दिश्ट घाल. मार्गार बसून भीक मागसो तुका पळयतस जेजू म्हज्या दाविदाच्या पुता आमची काकोळट कर बन बोब मदल्या बारते मेवाक तुवें पळयलोय. सोम्या मुझे दिश्ट घाल. आपलो एक सपूत मोहन पावल्या वेळार दुकान रडोवन रडतेल्या विधवीक तुवें पळयलें. सोम्या मुझे दिश्ट घाल. आपलो भाव मोहन पावल्या वेळार ताका जिवन करच्या भरुशान तुका राखून रावल्ल्या मार्ता आनी मोरयेक तुवें पळयलें. सोम्या मुझे दिश्ट घाल. एक घडी भर आमी सक्कड सोम्याक मागया सोम्या आमचे दिश्ट गेले. गिता रुपार आमी एक घडी भर जेजूची ससाय मागया. जेजू आमकां पळयता, जेजू आमकां आपडता. ह्या घडये जेजून ताका पळयलो, जेजून ताचे कश्ट समजून घेतले, जेजू ताका गूण करूंक लागीं आयलो, जेजूक ताका आपडूंक लागीं आयलो, जेजू ताचें जिवीत हाळू करूंक आयलो, जेजूक बिरमोत दिसली, जेजूक ताचेर मोग गुपसलो. आज ह्या घडये तुजेरी जेजूक मोग गुपसता. जेजू तुका समजता, जेजू तुका आपडता. सबार वर्सांचे तुजें दूख आज कान उडयता, सबार वर्सांची मोतीची बेजार कान उडयता. तुज्या काळजांत जाल्ल्या गायांक आपलेच आमोलेक रक्तान तुका जेजू आज गूण करता. ताचे दैवीक स्पर्शाची उतरां तुजे लागीं उलयता. जेजू दैवीक स्पर्श ह्या घडये भोगू आनी सक्कड आमी तो भोगया आनी जेजूचो दैवीक स्पर्श आमी भोगून त्या सोम्या थंय आमी सगळीं आमची काळजां उक्ती करया आनी त्या सोम्या कडेन मागया. सड आनी सड तुजो सोग साई म्हाका, सड आनी सड जेजू तुमचो साई म्हाका, सड आनी सड तुजो मोग साई म्हाका, सड आनी सड जेजू तुमचो साई म्हाका. अर्गांचे सू अर्गां तुका, अर्गांची सू अर्गां तुका, अर्गांची सू अर्गां तुका, अर्गांची सू अर्गां तुका. सड आनी सड तुजी दया साई म्हाका, सड आनी सड तुजी काकूळ साई म्हाका, सड आनी सड तुजी दया साई म्हाका, सड आनी सड तुजी काकूळ साई म्हाका, सड आनी सड तुमचो साई म्हाका, सड आनी सड तुजो मोग साई म्हाका, सड आनी सड तुमचो साई म्हाका, सड आनी सड तुजो मोग साई म्हाका, सड आनी सड
समाधान साई म्हाका चड आनी चड बोक्साने साई म्हाका चड आनी चड समाधान साई म्हाका चड आनी चड बोक्साने साई म्हाका अर्गांची सूट अर्गा तुका अर्गांची सूट अर्गा तुका अर्गांची सूट अर्गा तुका अर्गांची सूट अर्गा तुका चड आनी चड पवित्रात्मो साई म्हाका चड आनी चड तुजी कृपा साई म्हाका चड आनी चड पवित्रात्मो साई म्हाका चड आनी चड तुजी कृपा साई म्हाका येसुवे ನನ್ನ ಜೀವ ಯೇಸುವೇ ನನ್ನ ರಕ್ಷಕ ಯೇಸುವೇ ನನ್ನ ಜೀವ ಯೇಸುವೇ ನನ್ನ ರಕ್ಷಕ अर्गा तुका सोमया जेसू महिमा तुका सोमया जेसू अर्गा तुका सोमया जेसू महिमा तुका सोमया जेसू हालेलुया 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 बुशा परत आमी सुम्याचे दीस केल्या परत आमी सुम्याचे दीस केल्यान तळ्या कडेन या परत्यान जेजू ताका विचारता तुका बरो जावंक खुशी आसा जेजू ताका विचारता तुका बरो जावंक खुशी आसा Do you want to get healed? कितलो संतोष त्या मनशाक 38 वर्सांनी एका मनशान विचारूंक ना तुका बरो जावंक खुशी आसा Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Ergan Jesu. Hoglab Jesu. Mahima Jesu. Baba Bhainino तो संतोष 38 वर्सां कोणेंचे का मनशान ताका विचारूंक नातलें तुका बरो जावंक खुशी आसा कोणेंच विचारूना आज जेजू ताका विचारता तुका बरो जावंक खुशी आसा बाबार्थीची परीक्षा बाबा भयणी अब्रामाक देवान तूं सत मान म्हळें देवा तुवें म्हाका इतलें परत दिलां पूण म्हाका भुरगीं नान अब्राम भायरे आकाशाक पळय आनी थंयसर आसच्या नखेत्रांक मेज तुका जाता गे कोणाक नखेत्रां मेजूंक जायनात ना दर्या म्हणलो देव अब्राम आनी तुजी संतत त्या नखेत्रा बरें दर्याच्या रेवे बरी जातली प्रेज द लॉर्ड
प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. बाबा भयणीनो केन्ना भावार्थ आसा थंयसर सोम्याची विचित्र आमच्या ते जिवितान घडता की देव आमचे विशयान चिंता. लोकांचो जमो लोकांच्या जम्या मध्ये इतलो तेणे हेणे जणता. जेजू लोकांक शिकयत वता, लोक ताच्या पटल्यान येता आनी त्या लोकांच्या जम्यान ते भितर रिगून एकले 12 वर्सां रक्ता सर्वान पेड कश्टून कंगाल जाल्ली. 12 वर्सां रक्ता सर्वान कश्टली निराश जाल्ली. इतले पयशे गांक कांयच प्रयोजन जावना तरी पूण एक बरवशाचें किराण काण घेवन ती भितर रिकता आनी वचून सोम्याचें आंग वस्त पडटा. प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. आनी जेजू म्हणटा तिका कोणें म्हज्या आंग वस्त्राक हात लायलो आनी थंयसर त्या घडये तिचो भावार्थ तिका फळ दिता. तुज्या भावार्थान तुका बरी केली म्हणटा जेजू. बाबा भयणीनो आज आमचो भावार्थ आज आमी ह्या सोम्या सांगात आसा. जेजू आज आमकां विचारता तुका बरो जावं खुशी आसा, तुका बरी जावं खुशी आसा, तुज्या समस्यांतल्यान भायर येवंक खुशी आसा, तुका ह्या हेमकोणांतले भायर येवंक खुशी आसा, तुका ह्या कश्टांतले भायर येवंक खुशी आसा, तुज्या वायट जिवितांतले तुका भायर येवंक खुशी आसा. जेजू तुका विचारता कित्याक जेजू तुजो मोग करता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. अर्गान जेजू होगलाप जेजू. बाबा भयणी जेजू तुजो मोग करता. मोग कर सुमी तुका विचारता कित्याक ह्या सोम्याक तुजें जिवीत मोलादीक. बाबा भयणी जावं पुरो तुज्या जिवितान जायतीं वर्सां तुवें देवाक पयस करशिल्लें पूण आज तुजो देव तुजो मोग करता देखून तुजे कडेन विचारता तुका बरो जावं खुशी आसा गे. तुज्या जिवितान जावं पुरो तुवें दीस आनी रात दुखां गळयलें तुज्या कश्टांत पूण आज इतले कश्ट सोंसून तूं चिंती नाका. तुजो देव तुजे तान पयस आसा कित्याक सुमी तुका विचारता पुता देवे तुका बरें जावं खुशी आसा कित्याक जेजू तुजो मोग करता. जेजू तुजो मोग करता. आनी जेजू ती स्त्री कितल्या भावार्थान गेली तशेंच आमी त्या मनशा बरें आमी या जुआंचो वांजेलांतले 11 वाक्य 20 आनी 7 सांगता. पेद्रूस जाप दिता वय सोम्या. मार्ता जाप दिता वय सोम्या. संवसारांत येवंक जातलो तो क्रिस्त देवाचो पूत म्हूण हांव सत मानतां. भाऊ हीं अपुर्बाची उतरां. मार्ताक जेजू सांगता मार्ता तूं सत मान कांय भियेनाका. तुजो भाव लाजर जिवंत जातलो. योर ब्रदर विल लिव. योर ब्रदर विल लिव. 100% गॅरंटी. जस्ट बिलीव. जस्ट बिलीव नथिंग एल्स. तुजो भाव जिवंत उरतलो. मार्ता म्हणटा वय सोम्या संवसारांत येवंचो आसलो तो क्रिस्त देवाचो पूत तूंच म्हूण हांव सत मानतां. म्हजे बराबर तुमी म्हणा वय सोम्या वय सोम्या. संवसारांत येवंचो आसलो तो क्रिस्त देवाचो पूत तूंच म्हूण हांव सत मानतां. परत म्हणया वय सोम्या संवसारांत येवंचो आसलो तो क्रिस्त देवाचो पूत तूंच म्हूण हांव सत मानतां. आमी सक्कड जेजू थंय आतां हो भावार्थ उसारतना खंडीत जावन जेजू आमकां गूण करतलो. ह्या घडये आमी बाबा भयणीनो जेजून ताका जाप दिलें आनी म्हळें उठ घे तुजें हांतूळ आनी चल तुज्या घरा. ह्या घडये आमी सक्कड जेजू तावन गूण सांगूंक मागया. पयल्या सुवातेर ह्या घडये तुमचें जिवीत जेजू कडेन हाडा. आज पयलें आमी मागया आमचें चिंतलें काम जावं पुरो तुमचे पैकी सभास जाणांनी आज बरें जावं पुरो घर बांदूंक धरलां पोंताक पावूंक ना. काजार जावंक चिंतलां. बिजनेस करूंक चिंतलां. वृत्तीक विसवण करून चिंतल्या. जिवितांत प्रमुख घेवन निर्धार घेवंक चिंतल्यात. आज कितेंय असते निर्धार घेतल्यात. हर एकली आमी ह्या घडी जेजू थरशी या. देवाचें उतर रिपीट करया आमी ह्या घडये. देवाचें उतर रिपीट करतना त्या उतराची सकत आमकां गूण करता. आमचें काम पोंताक पावयता.
थोडे वर्ड ऑफ गॉड हांव तुमकां ह्या घडये दितां. म्हज्या सांगात तुमी रिपीट करचे आनी उपरांत आमी हर एका हेच्या उपरांत आमी कंतार म्हणटले एक ल्हानशें मोठें शॉर्ट गेम आनी हाचे मारिपात आमी जेजूचे हिलींग पावर तसो गूण करचे सकत आमी बघया. सक्कड ह्या घडये दोळे धांपया, संपूर्ण तुमचें कॉन्सन्ट्रेशन जेजूचेर. त्या तळ्या कडेन घडिल्ले पुरी तो मनीस म्हणटा सोम्या वय सोम्या तुवें म्हाका गूण करीसे आनी जेजूचेर आपली दिश्ट दवरता. ह्या घडये जेजू तांची उतरां उठो घे तुजें हांतोडणं चल तुज्या घरा ही उतरां ताका त्या उतरांक तो राखून रावता. आमी ह्या घडये सक्कड आमच्या मुतींतले इरादे दवरया. आमच्या घरांतलें कितें काम जावंक आसा, कितें आमचे हर एक जेजूचो आशिर्वाद मागता. देव आमचेर आशिर्वाद घालता. उत्पत्ती ग्रंथ अध्याय 12 वाक्य 2-3 देवाचें उतर आमकां सांगता. हांव रिपीट सांगता म्हणजे सांगता म्हणा तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो म्हणया तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो आनी तुजें नांव वर्तें करतलो आनी तुजें नांव वर्तें करतलो आनी तूं जातलो एक आशिर्वाद आनी तूं जातलो आशिर्वाद. तुजेर आशिर्वाद घालतल्यांचेर तुजेर आशिर्वाद हांव घालतल्यांचेर आशिर्वाद घालतलो. हांव आशिर्वाद घालतलो. परत आमी म्हणया तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो तुजेर हांव आशिर्वाद तुजें घालतलो नांव वर्तें करतलो तुजेर हांव वर्तें आनी करतलो तूं जातलो एक आशिर्वाद. आनी तूं जातलो आशिर्वाद. तुजेर आशिर्वाद घालतल्यांचेर तुजेर आशिर्वाद हांव घालतल्यांचेर आशिर्वाद घालतलो. हांव आशिर्वाद. अर्गां तुका सम्यान जेजो अर्गां तुका होगलाप तुका सम्यान जेजो होगलाप तुका आराधन तुका सम्यान जेजो. आराधन तुका प्रेज सम्यान द लॉर्ड. जेजो. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. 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 कडेन आमी कंतार म्हणया आनी सोम्या कडेन आमी आमकां इरादे समर्पया. ರೋಗದ ಬಾಧೆಯಲಿ ಕಷ್ಟದ ವೇಳೆಯಲಿ ರೋಗದ ಬಾಧೆಯಲಿ ಕಷ್ಟದ ವೇಳೆಯಲಿ ಸೌಖ್ಯದ ಶಾಂತಿಯ ವರವನ್ನು ನೀಡಿ ನಮ್ಮನ್ನು ದೃಢಪಡಿಸಿ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಸೌಖ್ಯದ ಶಾಂತಿಯ ವರವನ್ನು ನೀಡಿ ನಮ್ಮನ್ನು ದೃಢಪಡಿಸಿ ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಪ್ರಿಯ ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಇಳಿದು ಬಾರ ಬೇಗ ಬಾರ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ ಇಳಿದು ಬಾರ ಬೇಗ ಬಾರ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ सक्कड आमचे आर्थिक संकश्ट जेजू कडेन हाडया. सक्कड ह्या कडेन मागा. तुमच्या जिवितांत आर्थिक संकश्ट आसात. रीण जालां, रिणार आसात, व्यापारान नश्ट जाला, कामा कडेन सांबाळ मेळोंक ना, रीण दिल्ले पयशे पाटी मेळोनात, फायनान्सान गेल्ले इन्वेस्ट केले पाटी दिवनात, घरान मस्त टेन्शन, नश्टा वयर नश्ट, सलवणी. बाबा भयणी ह्या कडेन निराशेंत आसाय. तुझे आर्थिक संकश्ट निराचेर आसाय. घराचें काम अर्द्यार आसा. खंयचीय पदाक पावना. ह्या घडये जेजू करशी हे देवाचें उतर तुका सांगता. इसाया प्रवादीचें पुस्तक अध्याय 3 वाक्य 2 रिपीट करा. तूं उदकांतल्यान विशी जाल्यार परत्यान सक्कड तूं उदकांतल्यान विशी जाल्यार हांव तुजे सवें आसतलो. हांव तुजे सवें आसतलो. न्हंयांतल्यान विशी जाल्यार त्यो तुका बुडोवच्यो नात. त्यो तुका बुडोवच्यो नात. उज्यांतल्यान तूं विशी जाल्यार उज्यांतल्यान तूं विशी जाल्यार तूं लासोन वेसोनाय. उज्याच्यो चिबो तुका भस्म करच्यो नात. परत द्वितीय नियम 2:20-8 अध्याय 12वें वाक्य सांगता. ते रिपीट करया. सर्वेस्परो भरपूर दिरव्यांनी भरलेलें आपलें आकाशाचें घर उक्तें करतलो. तुजे भुंयक फावो त्या वेळार पावस दितलो आनी तुवें हाती घेतिल्ल्या
सर कामांचेर आशीर्वाद घालतलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. अर्गान जेसो, होगलाप जेसो, महिमान जेसो, स्तुती जेसो. भावा भयणीनो, ह्या घडये आमी मुखल्यार प्रत्येक रितीन आमी मागया. ह्या घडये आमच्या तोटाचेर, जाग्याचेर, कृषीचेर, वावरा जाग्याचेर आशीर्वाद मागया. आज आमी मस्त कृषीक आसा, कश्ट करता, काम करता, आमकां मस्त कडेन समस्या जातात. ह्या समस्यांनी आमी कश्ट करता. परगांवांतले उडास करा. कोरोना वरवीं कामां केल्या, कितले घडये टेन्शन, सलवणी, निराशा, पयशे ना, काम ना, एक्की जायना, पदाक पावना, सगळें रावलां. देव आसा, देवाचेर पातयेया. हुंड्या रोपार जेजू हांगासर आसा. देवाचें उतर तुमकां सांगता. इजाया प्रवादी 58 अध्याय 11वें वाक्य सम्या सांगता म्हणया. सर्वेस्परो तुमकां सदांच तुमकां सदांच वाट दाखयतलो. सर्वेस्परो तुमकां सदांच वाट दाखयतलो. सुक्या करडे बुयंत तुका दोशी करतलो. तुमच्या कुडीक घटाय दितलो. तुमी एक शिंपलेले बागे बरी जातेल्यात. केदींच सुकोन वसनत असल्या जरी सारकी. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. अर्गान जेसो, होगलाप जेसो, महिमा जेसो, स्तुती जेसो, वंदन जेसो. हालेलुया. सकड आमी आतां पीड आशिल्ल्या खातीर मागया. अकरेचें वेळ ना देखून हांव बेगीन करता. पिडेस्तां खातीर मागया. प्रमुख वेळ ह्या घडये आमी सक्कड आमच्यो पिडा जेजू मुखार हाडया. तुमचे हात ह्या घडये तुमच्या हृदयार दवरा. थंयसराच्यो पिडा जेजूक तुमी सगळ्या कुडीच्यो पिडा जेजूक भेटया. विविध पिडा, काळजाची पिडा, हार्ट मस्त देमतान कश्टून आसात. डायबिटीस, शुगर देवाना, इरार्दता, भलायकी ना, BP कंट्रोल जायना, वकात घालून पुरो जाला. कॅन्सर पयशे घालून पुरो जाल्यार पिडे वरवीं व्हड जात. न्हीद पडना. कोवीड ह्या दिसांनी ह्या कोवीड पिडे वरवीं कंगाल जाल्या, कणकी न्युमोनिया जाला. ह्या पिडे वरवीं लंग्स वीक जाल्यात. शेळ, ताप, कोंकली, हायपर टेन्शन, डिप्रेशन, मतीक विराश कांय नाका. जीव घात करया म्हणून बघता. निराशा, तकली पडापड, हर्निया, पायल्स, वर्तेगो, स्पॉन्डिलायटीस, पोटान दूख, विशेष मोठा येयल्या. बारीक जावंक जायना. कितल्या वखद केल्या रे बारीक जावंक ना, मोठाय केल्या कश्ट जाता. ट्युमर मोदी ह्या गांठीची आतां पळय गांठीची दूख, सुस्ता जायत पायच्यो गांठी, दोळ्यांची दिश्ट ना, अल्झिमर उडास ना. आत्तां एक दिवस तो आत्तां एक तुका इंदूर उडास ना. भुरग्यांची पिडा, भुरग्यांक पिडा घरांत. निर्वस्त ब्लिडींग, लेका वरतें ब्लिडींग जाता. कंट्रोल जायना. मस्त पयशे घाले कांय करूंक जायना. शिरांची पिडा, एडिक्शन, हमाल पिवणे, ड्रग्स, आनी भायर येवंक जायना. न्हीद पडटे, निराश, सलवणी. सुम्याक मेटया ह्या घडये जेजो. हे सक्कड आमचे कश्ट भेटिता जेजो तुका. जेजो त्या पिडेस्ता तुवें सांगलें उठ आनी चल. जेजो आमी तुज्या मुखार आसा. आज आमकां आपडचें तुवें. तुजी सकत जेजो आज आमकां जाय. तुवें आपडल्यार जेजो आमी बरें जातलें. हांव विश्वासान जेजो तुज्यार पात येता. देवाचें उतर आज आमकां सांगता. हे घडी भर तें उतर आमी रिपीट करया. एजेकियल प्रवादीचें पुस्तक अध्याय 30 आनी 4 वाक्य 16. सांडलेल्यांक हांव सोदतलो म्हणया. सांडलेल्यांक हांव सोदतलो. वाट सुकलेल्यांक हांव फाटीं हाडटलो. गायिल्ल्यांचे गायी बांदतलो. पिडेस्तांक घट करतलो. आनी घट आसलेल्यांचेर दोळो दवरतलो. परत एजेकियल प्रवादीचें पुस्तक 30 आनी 7 अध्यायान सुक्या हाडांक म्हणया. सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा. हांव श्वास तुमचे भितर सरासो करतलो आनी तुमकां जीव दितलो.
हांव तुमचेर हांव तुमचेर शिरो घालतलो शिरो घालतलो. तुमचेर तुमचेर मांस वाडशें करतलो मांस वाडशें हांव करतलो. तुमचेर हांव तुमचेर कात दमतलो कात दमतलो. आनी आनी तुमकां तुमकां हांव बरो करतलो हांव बरो करतलो. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. अर्गां जेजू अर्गां जेजू. अगलाब जेजू अगलाब स्तुती जेजू. जेजू स्तुती जेजू. वंदन जेजू वंदन जेजू. दिंबेर पडयान कतारान आमी ह्या घडये सगळें आमचें समर्पण करया जेजू आशिर्वाद दिता ह्या आशिर्वादा पयलीं आमी सक्कड आमी तुमचे कश्ट दूख कंत सगळें जेजूक समर्पी ऐकलें ह्या घडये तुमकां जेजू आपडटलो भाव भयणीनो सगळें देवाचो स्पर्श घेवचो वेळ हो पवित्र मोस्ट प्रेशियस sacred and holy time God is touching you Jesus is touching you He's touching your soul touching your body touching all your wounds all your feelings inner hurt feelings He will heal you just trust and pray sakkadami samyak samarpya Yitya Boda Sacramenta Sustam Naman Kuruya Purvilatya Rupa Bodla Novyo Riti Adarya Sarvodvecha Askat Vishvya Babatace Bodhivya Zashin Bapa Tashin Sputa Ullasani Stutiza Podvi Mahima Sasna Sasna Eka Starya Hersita Tuka dogancia spirita Samasami navarta Amen प्रार्थोया हे देवाबीचे सक्रामेंट काल तुझ्या कष्टां सत्व सुबुडा आसता आमकां सोडलाय तुझे सोडून सोपड सदांच ते आमी भोगी सारको तुज्या कुडी ध्यानाक ते पळय तुमी सरा मान करूंक आमकां दयेन फबो कर जो जेतन राज करताय ससनाच्या ससना Amen हालेलुया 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 Yeswe Yeswe Jesus Jesus you are divine healer Lord touch everyone Lord Jesus you are touching heart Lord with your power heal and every one of us Lord let your holy blood flow from your blessing this holy blessing may touch everyone and heal me Lord